आता तुम्ही प्रोग्राम करता न्हू स्कुलान, तो कसो कितें म्हणजे उद्दिश्ट? पळय आतां आज पळय हांवें प्रोग्राम केला न्हू सरस्वती मंदिरान, जो ऑर्गनायज केल्लो दयानंद बांदोडकर हायस्कुलान, आनी तेकाच कडेन आमची एक गव्हर्मेंट शाळा तेंचे जॉयंटली केल्लो, आनी जवळ 450 भुरगीं आसलीं. आतां हो कार्यक्रम गेलीं 10 वर्सां हांव उत्तर गोंयांत स्पेशली करीत आसा कंटिन्यू. नागझर म्हण, पेडण्यां म्हण, म्हणजे थंय शिवोले म्हण, मेर्शे म्हण, पिलेन म्हण, सालिगांव म्हण, सांगोळडा म्हण, अशे विविध भागांत पावपाचो प्रयत्न करता, जेणे करून गरजू विद्यार्थ्यांक म्हाजे कडल्यान जे वर्साक जे वह्यो लागता, नोटबूक लागता, ते दिवपाचो हांव प्रयत्न करता, जेणे करून सर्वसामान्याचे भुरगे शिकचें आनी बरे वाटचालीक लागचें म्हणून. कित्याक आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरवातीक शिकेल तो टिकेल आनी गांव तिथे शाळा योजना काडलेली. कित्याक काडलेली? प्रत्येक भोवजन समाजाचो भुरगो शिकचो आनी बऱ्या मार्गाक लागचो म्हणून. आयज गव्हर्मेंट शाळाची दैना जाल्ली आसा, सरकाराक कांय पडलेलें ना. हांवें एक उपक्रम सुरू केला गेल्या 10 वर्सां पासून. मॅक्झिमम जाता तो पर्यंत म्हाजे कडल्यान गरजू विद्यार्थ्यांक जे वर्साक कितें वह्यो लागता ते दिवपाचो हांव प्रयत्न करता. तितून अंदू हांवें जवळ जवळ 500 भुरग्यांक युनिफॉर्म दिवपाचो प्रयत्न केला. आज पर्यंत म्हाका दिसता 100-150 भुरग्यांक दिल्ले आसा आनी अजून एक 300-400 दिवपाचे आसा. हे कार्यक्रम म्हाजे आतां नुकते सुरवात जाल्ल्या. आयचे डेटी प्रमाणे 1700 भुरग्यांक हांवें वह्याच्यो नोटबुक्स दिल्ले आसा. आतां फुडें हो कार्यक्रम शिवोले आसतलो, कालांगूट आसा 12 तारखेक. अशे विविध भागांत कार्यक्रम करून लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता, जेणे करून परत सांगता, शिकेल तो टिकेल आनी गांव तिथे शाळा ही भाऊसाहेब बांदोडकर योजना सुरू केल्ली पळय, त्या माध्यमातून हांव गरजू विद्यार्थ्यांक शिक्षणाक मदत करपाचो प्रयत्न करता. इतकोच म्हजो उद्देश.